इतलेंच ना रे मिटींग नसली आज. बरं जस्ट पार्टी आत्ता घडलं सांग. अरे बाबा एक वरा फाटी आतां घडलें अशें की आतां हो आमगे भाटपाचो एक भाव आमगे भाव आमगेलो असो येतालो आनी ह्या वटेच्यान गोरू धांवटायली आनी तो एक्सपायर्ड जालो. कांयच तागे एक मिनट कांयच मिस्टेक नासतना अशें येता तेन्ना आनी हो भुरगो आतां तागे भुरगे आहा बायल आहात आनी म्हाका दिसता कितें हें जावपाक कारण गोरू जी आसा पळय ती लोकां आतां कंट्रोलान आसात जावं गोशाळा म्हण आहा आनी कितें आसा पेटी मदीं आयले पडले आनी हे पेटी पडले हात मोडलो पांय मोडले सगळें चालू आसा खंय चालू आहा हें लोकांक कळना मरतकर हें कळना पूण हे एक्चुली कोणाली तातूंत चूक ना की गोशाळा जावं आनी कितें आसा ते रस्त्यार गोरवां 200-300 गोरू उरतात. खंय जाल्यार सारकें करपा जाय सगळे कडेन वाटे गोरू म्हणटे उरपा ना तेन्नाच हांव म्हणटा सुदारलें म्हणटा. हे गोरवां लोकांक जीव उडोवचो पडटा. गोरवांक चूक ना मनजात ती तांची कोण पालक आहा हे कोण कॅर घेतना गोशाळेन सगळ्यांनी कॅर घेवचें आनी ही गोरवां आसती वाटेर येवपा जायना हें करचें जाल्यार हें जातलें. हें जायता वाटेभर लोक मरता पाडे कांय चूक नासतना तो कितें बाजारांत कितें हाडपावता पाडो गोरू धांवटायली मेलो तें सुणे जालें हात पांय मोडलो पडलो हें चालूच आहा. म्हणटा हें अशें जावचें न्ही हें हांगचो भाटपावचो आमगे भाव आनी हें आतां पडून तो भाट गेलो आतां. कंट्रोल ना गोरवांचें कंट्रोल ना. बाजारांत जावं वाटेर जावं हायवेचेर जावं खंयच गोरवांचें कंट्रोल सगळें भरपूर गोरवां आनी रातीन मागीर कामाक लागून गेल्यार रातभर 200-300 गोरू उरता. हें करचें अशें म्हाका दिसता गोशाळे करता जावं आनी कोणी आसा ते समाज सेवक तांणी गोशाळे करचें अशें म्हाका दिसता. पेट्या बद्दल आमचें कांय करूं शकना सुण्या बद्दल. तुम्ही एक डेप्युटी चेअरपर्सन काणकोण म्युन्सिपालिटीचे सो ह्या संदर्भात तुम्ही कितें म्युन्सिपालिटी किंवा पंचायती कितें पंचायती आमी सगळ्यांक तेंच सांगता बाबा हे पंचायतीन तुमी आसतना मुन्सिपालिटी आसतना तुमी गोशाळे खातीर जावं हे गोरवां खातीर कितेंय करात बाकी बेश्ट पयशे मोडपा वाटे गोरवां खातीर मोडात ताका बाटा जीव गेलो आसा कांय चूक नासतना गोरवां हिंडे फावटी धांवडायला म्हणून म्हाका कितें गोशाळे खातीर नाल्यार पंचायतीन ना मुन्सिपालिटीन हे तातूंत 3 जाणां करूं शकते. पंचायती हातूंत पुलीस करूं शकना फायर ब्रिगेड करूं शकना PWD कोण रस्त्यावयले करूं शकना. हे वाटेर जें घडटा तें करपाचें काम फक्त कोणालें पंचायती नगरपालिका आनी गोशाळा ही 3 जाणां काम पुलीस कितले म्हूण करूं जाणो जालें बरोबर रातभर हें चलता रातभर आनी दिसभर बी सांजची बरी जाता सादारण 1 वरा फाटी असो कोणालो बळी वचूंक शकता केन्ना कोणा बळी वचूंक सांगूंक शकना पण हांव फाल्यां वचूंक सांगूंक शकना. कोण केन्ना आमची फॅमिली जावं कोणा फॅमिली पळोवंक ना आमगे कितें काम म्हगेलें खंय कितें जाता आतां धांवपाचें काम म्हगेलें धांवन कितें करता भायर तो गेलो भाडो आमी धांवन करता कितें वचूंक शकना काय ना. ताका हांव असो गांवचो मनीस वळखता म्हाका कोण भाडो खबर पसून ना सारकी गांवचो मनीस गेला आमगेलो.